वाळवंटी न्हंयेच्या कुशीन व्हड जाल्लें हें सांखळी शहर. सैमीक सोबीतकाय, ऐतिहासीक अंश आनी धार्मीक संस्कृती आशिल्लें हें शहर. मुख्यमंत्री म्हणून गोंयांतल्या वेगवेगळ्या कामां पळयता आसतना इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट, ह्युमन डेव्हलपमेंट ह्या कामात सातत्यान फाटली 3 वर्सां पुराय गोंयभर माननीय मोदीजीचे स्वप्न साकार करपा खातीर आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण गोंय हा पुराय पेडण्यापासून काणकोण पर्यंत सगळीकडे काम करीत आसा. आणि हे सगळें करता आसतना हांवें म्हज्या मतदारसंघाचेरूय खंयसरूच दुर्लक्षीत करूंक ना. विशेष करून कामां सांगपाची जाली जाल्यार सांखळे म्युनिसिपालिटी एरियेत विविध कामां ही सांखळेच्या म्युनिसिपालिटी विकासात केला. डिचोली आनी सत्तरी तालुक्यांनी शैक्षणीक इतिहास घडोवन हाडपी ही सरकारी कॉलेज. हांगा ग्रॅज्युएशन वा पोस्ट ग्रॅज्युएशनाच्यो सुविधा आसात. येरादारीचो प्रश्न चालीक लावपाक आज सांखळे एक भव्य बस स्टँड वा मिनी डेपो बांदला. लोकांक सुविधा म्हण ह्या मल्टीपर्पज हॉलाचें बांदकाम जालां. निवासी वाठारांनी हरवळे ग्राम उपवन ह्या हिरवळ क्षेत्राचो निर्माण जाला. विंगड प्रकारची झाडां पेडां वा ओपन जिमाची सुविधा हांगा आसा. हो पूल जो बांदला तो आमकां फायदेशीर पडला. कित्याक सद्या आमकां जर बाजारांत वयतलेले जाल्यार 1 किलोमिटर आमकां पयस पडा. त्या मात कितें हो पूल बांदलेल्याक मातशें लागीं पडला आमकां. सीवेज ट्रीटमेंट प्लांटाक सांखळी शहरांतली 150 घरां जोडलेलीं आसात. येता त्या काळांत अदीक घरां ह्या प्लांटाक जोडपाचें काम चालू आसा. उत्तम दर्जाच्या स्विमींग पुलाचें हांगा निर्माण जालां. समकालीन गजाली नजरेन दवरून स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्साचें नूतनीकरण जालां. हांव खांडोळा कॉलेजीचो स्टुडंट आनी सांखळे एरियान पयलीं लायब्ररी नासली, सो अशें बुकां बीन मेळनासली. बट हालीं आतां लायब्ररी जाल्ल्या कारणान हांगा स्टडी करपाक बीन मातशें बरें पडटा. बुक्स बीन मेळटा. आनी हांगा एनवायरमेंट बीन बरो कूल आसा. सगळीं बुक्सां बीन मेळटा जायतीं. CM डॉक्टर प्रमोद सावंताक थँक्यू लायब्ररी ओपन करून दिल्या कारणान. श्री राधाकृष्ण मंदिराच्या वाठाराचें सुशोभीकरण वा उन्नतीकरण जालां. डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी केल्लो आसा. तेजे ह्या कार्याक बरोच हातभार लावन ताणें आपणें स्वता इंट्रस्ट घेवन हें काम केल्लें आहा. त्या खातीर आमचे सगळे जाण दोतोर प्रमोद सावंता वांगडा सारके एकनिश्ठून आसा. ताका हांव धन्यवाद दिता. पावसाळ्यान येवपी बुट्टे पासून लोकांची सुरक्षा करपाक रिटेनिंग वॉलाचें नूतनीकरण जालां. उदकाची चणचण पयस करपाक टाकयेचो निर्माण जाला. लाडली लक्ष्मी योजना, लाभार्थी 733, रक्कम 7,33,00,000. दयानंद सामाजिक सुरक्षा योजना, लाभार्थी 1,244, रक्कम 29,85,00,000. गृहाधार योजना, लाभार्थी 1,400, रक्कम 20,16,00,000. दीनदयाळ स्वास्थ्य सेवा योजना, लाभार्थी 2,971. गांवांक जोडप, उदकाची समस्या पयस करप, येरादारी बरी करप, उच्च शिक्षण दिवप, रस्ते बांदकाम, भौशीक वाठार, नितळसाण आनी लोकांच्यो गरजो ओळखून समाजांतल्या निमण्या मनशाक पोशक असो विकास दोतोराच्या दूरदृश्टीन अंत्योदय तत्वां पाळून सांखळे शहरांत जाला.